दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्गाचे रानये उल्हास पाव. आलेलुया. कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. आलेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला. आलेलुया. आमा पासत देवा लागीं माग. आलेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये. आलेलुया. कित्याक सोमी कोरोस जिवन जाला. आलेलुया. प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संवसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये आंकवार मोरये मारिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभाचो कर म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमानता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जोर्दान न्हंयत स्नान घेता. तवळ जेजू जुवांव लागचे स्नान घेवचे खातीर गालेलिया तावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो. पूण जुवान ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसता, तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या परी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांत एक ताळोय हे परी आयकलो, ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो, तो म्हाका मानवाला. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर प्रगटूंक वावरलो, तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरा करणांनी बरी खबर परगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियोवया आनी सबारांक सोडवणेची बरी खबर प्रगट करया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना शहराचें लग्न जेजून केल्ल्या असर्या वरवीं संभ्रमीक जालें. जर त्या लग्नांत संभ्रमांत वायन उणो पडिल्लो तर त्या लग्नाचो संभ्रम लजेन अंत्य जाता आशिल्लो. पूण मोरये वरवीं तें लग्न संतोशभरीत जालें, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून असर्यें केलें. आज मोरी सर्गार तावन आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता. अशें जिणेच्या कश्टांत आसच्या आमकां ती तिच्या पुता मुखांत्र आदार दिता. आमच्या जिवितांत भावार्थाचो, भरवंसाचो, मोगाचो, बोगसाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तवळ तवळ उणो जाता. जर आमी तवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शेगुनी जिणी जियोवंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांत ती समस्या उदेल्ले वेळी जर आमी मोरयेचो आदार सोदताव तवळ ती आमचे पासत जेजू लागीं मागता. तशेंच आमी ताचे शिकोवणे प्रमाणे जियोवंक आमकां जागयता. तर मोरये मुखांत्र जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, जेजू देवाचें सर्गीचें राज प्रगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें राज परगटलें आनी लोकांक ताची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून सबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांच्या जिणयेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशांत जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आनी सर्गीचें राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यांक केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांच्या जिणयेंत भरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून ताचें सर्गीचें राज समजल्ल्या पैकी मरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतर आयकलें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव ताचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाच्या कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगीचे तर ताणें पातक सांडोवन देवाक मानवोनची जिणी जियोवंक जाय. तर देवाचें राज एक देणें तशेंच एक पंतावन. आमच्या कुटुंबांनी जेजून प्रगट केल्ल्या राजाचीं लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागीच. देखून आमच्या कुटुंबांनी मायामोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बक्षणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगोवंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावाची आमकां झळक दिता आनी कुर्सा मुखांत्र नवें जिवीत वळटा म्हणून स्पश्ट करता. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी ते परिगतींत ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो बोगयेत मात्र, पूण तो वैभव जोडीजे तर कुर्सा मरणा विणें असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें. तर कुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत स्विकार करया. कुर्साचें मर्ण सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आसलें, देखून जेजून बापा लागीं मागलें आनी बापान ताका कुर्साचें मर्ण सोसूंक धैर्य दिलें. मागण्या मुखांत्र आमचे जिणेचे कुरीस आमी वावोवयेत. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाचे कृपेची झर वळटा आनी त्या झरीचे सक्ते तावन आमी देवाची खुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबांतल्या कश्टां आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांत्र देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बळान आमची कुटुंबां देवाक मानवची मंदिरां जावन रुपांतर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां भोगशी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. वेळ लागीं पावतस जेजू जेवणाक बसलो आनी ताचे सवे धर्मदुती बसले. तो तांचे लागीं म्हणालो, हांवें कश्ट सोंसचे आदीं हें पास्काचें जेवण तुमचे सांगाता जेवी जाय म्हूण हांव भोव चड आशिल्लो. हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यान हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हें म्हज्या उडासाक करा. तशेंच जेवण जातच काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो करार, तें रगत तुमचे पासत वारोवचें आसा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी तें म्हज्या उडासाक करा. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळाभरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनंती कर. गतनातले माये, आमा पासत विनंती कर. आपुट माये, आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये, आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये, आमा पासत विनाती कर। बोशनी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। मानापात्र अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। पदवेदार अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। दयाळी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। विश्वासी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जानवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासत विनाती कर। आत्मीक फलंगाना आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमेत फलंगाना आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर। पंत्यापराच्या निकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे भुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। अंकारींचे राणये आमा पासत विनाती कर। समेस्त संता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गीं घेतिल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसोमया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसोमया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकळत आमची कर। तुजे ससायेखाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार हो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्या पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत अंक्वार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू भासयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचें उतार आयकुया। सांजुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 6 वाक्य 44 तावन 51 म्हणसर जेजू म्हणालो म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी व्हडले करीत कोणूच म्हजे सरशीन येवंक शकना। हांव ताका निमान्य दिसा जिवंत उठयतलो। ती समेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन घालां। बापाक कान दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशीन येतलो। तशें म्हळ्यार बापाक कोणेय देखला म्हूण न्हय, जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला। सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण सत म्हणटा ताका सासणीक जिवीत मेळटा। हांव जिविताचो उंडो। तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यांत मान्ना केलें तरी ते मोरान पावले, पूण सर्गांतल्यान देंवून आयिल्लो उंडो तसलो न्हय। कोणीय तो खायत जाल्यार मरचो ना। हांवूच तो सर्गींतावन देंवोन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. देवाचें उतार हें. कुटुंबाच्या मागण्या वेळी बाळोक जेजूक नोवेन. बाळोक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकत नातलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियेवंक आमकां तुजी बडादीक कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तूंच तें बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतांत्रातावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवोन दी आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर कलतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्याना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमनांकवार मोरये, देवपुताचे माये, आनी बोडव्यांचे रानये, आमचे व्हडशे काये, आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव भिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागता तुजी साय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो धांवडाय जैत व्हरूंक दी घटाय पडल्यार बेगी उठय आमच्यो सांकळ्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोग काळजान सजय अनंत देवा बापा ताच्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या तेगांतय एकल्याक मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां भाग्यवंत खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.